स्टाफ केले आम्ही जो आमच्यो सरकारी कार्यालयान वचून आमकां एक बालवाडी म्हूण हेल्थ सेंटर म्हूण तशें वचून आमकां भेट दिवपाची आशिल्ली ते आमी केल्ले आसा बालवाडीची भेट दिल्ली आसा हेजे फुडें आनीकय प्रोग्राम जातले जशें म्हणल्यार आयज आमचें स्वच्छता अभियान हो आयज आमकां हांगा आयज आमी करूंक सुरू केल्लो आसा त्या निमित्तान आमचे बरोबर आसा आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे सर तशेंच ZP मेंबर रमेश भोसले बेतली खांडोळचे सरपंच विशाल नायक तिवरे वर्गाचे सरपंच जयेश नायक आमचे वेलिंग रोडची सरपंच दिशा सतरकर बाकीचे सगळे पंच मेंबर आमचे सगळे कार्यकर्ते आयज आमी हो भारतीय जनता पार्टीचो जे आमकां प्रोग्राम दिल्ले आसा ते आमचे बऱ्या तरेन जे आमचे बेनिफिशरी आसा तांकां वचून प्रत्येक जाण मेळिल्ली आसा ते बरे तरेन आमचे सगळे चडशे प्रोग्राम जाल्लेले आसा सरान आमच्या फाटीक लागून हे सगळे प्रोग्राम केल्ले आसा अशें ना आमकां भारतीय जनता पार्टीन हे प्रोग्राम दिल्या म्हणून करता अशें ना कारण आमचे एक सराचें ध्येय आशिल्लें की पिरवळान प्रत्येक बेनिफिशऱ्या कडेन पावोवन तेंची चवकशी करप हें आमचें काम 8 वर्सां पयलींच्यान चालूच आशिल्लें आनी तें आमी काम करीत आशिल्लीं तशेंच आमचें स्वच्छता अभियान हें सुद्दां आमचें वर्सान वर्स चालूच आसता आनी तरी पूण आमकां हो भारतीय जनता पार्टीन आमकां हो एक कार्यक्रम करपा दिला त्या निमतान आमी सगळीं जाण एकठांय मेळून हो कार्यक्रम करता त्या बद्दल हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आनी आमचो आयज जो स्वच्छता अभियान आसा ती आमी आयज सुरवात करता सगळ्यांची बाहेर म्हणटा म्हणजे जिल्हा पंचायत फुडें वचून धरया काडू सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार आज म्हणजे खडेगाच भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आज आमचो क्लिनलीनेस ड्रायव्ह जो आसा तो एज अ पार्ट ऑफ द 46th फाउंडेशन डे त्या निमित्तान आमची विलेज पंचायत वेलिंग प्रेओळ जी आसा थंय आमी करपाचें आज आत्तां सुरवात करतात अशेच तरेचो कार्यक्रम जशे आमचे अध्यक्ष बायन म्हणिल्ले आसात की आमी फक्त जितले आमकां उपक्रम दिल्ले आसात तितले उपक्रम आमी करपाचे ठरयलेले आसात आनी ह्याच अनुशंगान आजचो हो आमचो एक ड्रायव्ह आसा त्या निमित्तान हांव म्हजे वतीन एज अ आमदार ह्या वतीन सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांचे हांव खूब मना पासून स्वागत करता हें फक्त जशें अनिशाबाईन सांगिल्लें आसा आमचो हो कार्यक्रम आनी खास करून हांवें 2022चे ज्या वेळाचेर हांव निवडणुकीक परत येयल्लो कारण हांव सदांच सांगतलो आनी म्हज्या खिडकीन म्हजो प्रत्येक पंच ह्या कोयर म्हणू नाका किंवा कचरो म्हणू नाका तो पुरेपूर मेंटेन करपाचो प्रयत्न आसा बरेचशे फावटी आमची शाब्दीक जखमक सुद्दां जाल्ले आसात बरेचशे फावटी पुलीस कंप्लेन जाल्ले आसात हे सगळे आमी प्रयोजन म्हगेले सगळे कार्यकर्ते करतात कारण एक गोष्ट आसा की आमचो परिसर स्वच्छ उरपाक जाय सुंदर उरपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो हो प्रयत्न आसा आनी हो प्रयत्न आमचो आज आनी काल ना आनी म्हणूनच आजच्या ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी सगळीं संसद जमिल्ली आसात कारण हांव सदांच म्हणटा की भारतीय जनता पक्ष न्ही फक्त एका राजकीय पक्ष पण एका सामाजिकी बांधिलकी आसली सामाजिक कार्याची बांधिलकी आसली समाज प्रणीत ज्यो काही गोष्टी उपक्रम राबोवपाक जाय जेणे करून आमकां तितलो कितलो बेनिफीट आसतलो कितलो बेनिफीट नासतलो तें आमी विचार करना आमचें एकमेव ध्येय आसा लोकांची सेवा करपाची ह्या राष्ट्राची सेवा करपाची ह्या देशाच्या स्वाभिमानी आणि अभिमानी जे लोक जे असतात त्याचं कोणो ताट कसो जगतलो ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमचो हो प्रयत्न आसा आनी म्हणून आजची ही पंचायत आनी एंटायर जो मार्गो जो बाजार जो आसा तो आमी निवडलेलो आसा आमकां एक मेसेज दिवपाक जाय जर आपले निवडून आयिल्ले प्रतिनिधी तुमचे जर रस्त्यार जर झाडू घेवन जर आज काम जर करतात जाल्यार आज सर्वसामान्य मनीस जे कोयर वडयतात किंवा खंय तरी बुरशेपणां करतात तें जावपाक जायना ताजो विपरीत परिणाम जो आसा तो स्वताचेर आनी दुसऱ्याचेर जाता हें थोडेशें भान आज प्रत्येक गोंयकारांनी किंवा गोंयान भितर येणारे जे पर्यटक जे आसात तेंचेर सुद्दां लक्ष दवरप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी एकूच गोश्ट हांव तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां जी हांव पोटतिडकीन उलयत आयिल्लो आसा त्या संदर्भात म्हाका दिसता आमच्या तिवरे वरगांवच्या विलेज पंचायतीक जेन्ना आमी कोयराचो विल्लेवाट लावपाचो प्लांटाची इनॉग्रेशन केलें आमी
बेधडक उलयलेले आसात कारण आमचो स्वभावूच तो आसा कारण आमकां दिसता म्हजो संपूर्ण परिसर जो आसा लोक जे आसात ते स्वच्छपणाचे आसले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजो प्रत्येक पंच सदस्य म्हजो कार्यकर्तो एक एक मनीस म्हणजे व्यतिरिक्त बरेचशे लोक काम करतात हेवूय म्हाकाय खबर आसा की हांव एक नांव घेतलो म्हणजे गोवा इंजिनियरींग कॉलेजान जो रस्तो जो सकयल जो येता आमच्या धामशेकार म्हणून हो एक जाणटो गृहस्थ जो आसा जवळ 70 वर्सां जावन गेल्ले आसात हो आज सकाळ फुडें ते सगळे कचरो काडटा आनी बुरशे जे काही गोष्टी करून उडयले ते काडटा हे अभिमान आसा आतां एक गोष्ट आसा पयर आमी एकट्याक चंदन वेलिंगकर ताका आमी पुरस्कार दिल्लो आसा तेजे पासून आमकां प्रेरणा घेवपाची गरज आसा कारण हो भुरगो प्रत्येक आयताराक आनी शेनवाराक आपलो गांव जो आसा तो सगळो एकटोच वयतालो आज तेजे बरोबर 2 जाण जुडले मागीर तेजे बरोबर आनी आतां 10 जाण जुडिल्ले आसा ही सुरवात जर प्रत्येक मनशान जर केली जाल्यार म्हाका दिसता आमचो परिसर जो आसा तो स्वच्छ रावपाक शकता स्वच्छ उरपाक शकता आणि जो आदरणीय आमचे भारताचे पंतप्रधान श्रीमान नरेंद्र भाई मोदी त्याच प्रमाणे आमचे देशाचे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष श्री JP नड्डाजी अमित शहा आणि आमचे गोयचे मुख्यमंत्री त्याचबरोबर आमचे नवनिर्वाचित प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक यांच्या पुढारपणा सकल आज आमचो गोंय स्वच्छ आणि नितळ दवरपाचो आमचो हो प्रयत्न आसा आणि त्याचोच हो एक उपक्रम तुम्ही आयले जुडले सगळ्यांचे हांव उपकार मानता सगळ्यांनी थोडोसो ड्रायव्ह करून जो आमचे भारतीय जनता पक्ष किंवा बाकी सगळ्यांनी ठरलेलो आसा तो ड्रायव्हाची तुम्ही सुरवात करपा खातीर सुरू करूया थँक्यू त्यांचे हें करता करता तूं घे एक एक काय हें करता करता प्लास्टिक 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 काढ मरे प्लास्टिक Thank you.